like, subscribe, and get notified. A total of 187 daily wage workers of the Margao Municipal Council were today issued temporary status letters, a scheme recently introduced by the Chief Minister during the last Assembly session. MMC Chairperson Damodar Shirodkar said that Digambar Kamat was instrumental behind the scheme, adding that Kamat consistently followed up with the CM and completed all groundwork to ensure its implementation. मिनिमम टेम्पररी स्टेटस तरी दिलो कारण सरकाराच्या एक लक्षात आयलें की तांकां जर फिक्स करपाक गेलो जाल्यार ते लेबर फक्त म्युनिसिपालिटी पुरते सीमित ना ते फॉरेस्टांनी आसा वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी अशें डेली बेसिसाचेर काम करता एकल्याक जे डिसिजन घेता ते सगळ्यांक लागू करता म्हणजे तांणी तेन्ना 10 वर्सां अशें म्हणिल्लें 10 वर्सां जाता ताका टेम्पररी स्टेटस दिवचो टेम्पररी स्टेटस जाल्यार तांकां बेजिकली सॅलरी सेम मेळटा सॅलरी तुका जी पळय आतां नव्या परमनंट घेतलो जाल्यार मेळटा ती सॅलरी तांकां लागू जाता म्हणजे हांगा आतां आमी पयर केल्ले एसएमएक थारायलें की मागीर हांवें डिमांड केलो विश्वजिताक आनी सीएमा कडेन की 7 वर्सां करचें जाल्यार म्युनिसिपालिटीन पयलीं तांणी डिटेल्स कलेक्ट केले जाल्यार 10 वर्सांचे 7 वर्सांचेर गव्हर्मेंट एग्री जालो 7 वर्सां तांणी कंप्लीट केलो तेन्ना तातूंत मागीर तांणी परत फ्रेश मागयली सगळें नांवां बिवां आनी ते आज तांकां आमी लेटर्स डिस्ट्रिब्यूट केले हातूंतल्यान एक हांव सदांच घटना तांच्या खातीर बेजिकली कित्याक ते मेन वर्कर्स जाले सगळें काम ते करतात सिटी जो साफ दवरपाचें चडशें काम तातूंत रोल तांचो आसा तांचेर अन्याय जावपाक जायना आज तुका कॉस्ट खूब वाडला प्रत्येक जाणाक घरा कडेन तांची परिस्थिती अशी व्हडलीशी बरी नासता म्हणजे चीफ मिनिस्टरूय एग्री जालो सुजितानूय एग्री जालो मेन म्हणजे फायनान्साचें प्रोविजन आसता तें चीफ मिनिस्टरान केलें आनी तातूंतल्यान आज हें आमकां फंक्शन आमी करून दिवपाक जाय सो हेच्या मुखार सगळीं 7 वर्सां जाता ती ऑटोमॅटीक 7 वर्सांतले ऑटोमॅटीक स्किमूच तशी. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.